सुरू करता तेन्ना आमी पयलो देवाक उलो मारता, देवाचो आशिर्वाद मागता. देवाचो आशिर्वाद नासतना कांयच फुडें वचना. देवाचो आशिर्वाद नासतना कसलेंच फळ मेळना, पीक उत्पन्न जायना, आमचो धंदो इसवूल जायना. त्या वेळार आमी सगळीं ह्या सुवातेर एकठांय जाल्यार देवाचो आशिर्वाद मागून हें मनांत धरून देवाचें उतर आमी आयकुया. सर्वेस्पर तुमचें सगळें आसूं. जिवा परपडे जेजूची बरी खबर. ते गेले आनी ओड्यान सोडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो तो जेजू म्हूण शिसान पडले ना. जेजून तांकां म्हटलें, इश्टानो तरी पडल्या म्हूण. ताणें ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, ओड्याचे उजवे वाटेन रापण घालात आनी तुमकां नुस्तें पडटलें. ताणें रापण घाली आनी मासळी एकदम चड पडली. देखून ताच्यान ती ओडून हाडूंक जायना जाली. जेजू मोग करी त्या शिजांक पेद्रून म्हटलें, तो सोमी म्हूण आयकून सिमांव पेद्रून आपल्या आंगल्या पेंगटाक मागले, कित्याक ताच्या आंगाक कांयच नासलें. आनी ताणें दोरयांत उडकी मारली. पूण मासळेन भरलोली रापण ओडीत ओडीत हेर शीस आयले. ते वेळेर लागींच आसले सुमार 150 हात भायर. ते वेळेर पावले तेन्ना ताणें थंय उंडो तेंकलो आनी कोळशाचेर उजार दवरलेली मासळी. जेजून तांकां म्हटलें, तुमी आतां दवरल्या तांतली थोडी मासळी हांगा हाडात. ओड्यार सोडून सिमा पेद्रून रापण वेळेर ओडून हाडली. ती 153 व्हडल्या दिश्ट्यांनी भरलेली आसली आनी इतले व्हड मासळ्यो आसतना रापण भिजली ना. देवाचें उतर हे. हांव आंतोनियो फेर्नांदीस, चेअरमॅन ऑफ साउथ गोवा मेकॅनायज बोट ओनर. आज ऑगस्टाची 5 तारीख आमी बोट घेवन भायर सरले. म्हळ्यार नुस्त्या चोयल्या ओसाडी लागून वयच्या जायना, तशें थांबले. आज सद्या आमी फादराक घेवन येयल्या ब्लेसींग करपाक. आनी आमी तोंडाचेर सर्वे काडपाक चोयच्या गेल्यार ओसाड बंपर मेळटा, चड पडटा. हे वर्सा कितें जालां, 1 तारखे आमगे ऑगस्टा 1 तारखे बोट चालू. आमच्या बायल्या सगळ्या चुंगट थंय मातयो बोट्यो फिशींग कोताय चालू आहा. म्हळ्यार आमी चोयताय बोटी, बोट चोयता. म्हळ्यार वयच्या जायना, वयच्या आमगे नुस्त्या लागून. नुस्त्या ओसाड्या चड व्हड्यो चड मेळटाय. फाल्यां कितें जायत पूण भिरांत सुद्दां बोट सोडपाक. बेगीन काम चालू करपा लागून गव्हर्मेंटाक पळोवंक मागता मातशें तोंडाचे कितें करपाक. चड जाली रेंव चड आसा, तेका रेंव चड पडलो तेका लागून ओसाड पडटा. तेका लागून ओसाड येता. तेका लागून वचपाकूय मेळना. घोडे सांगूंक जायना, कोणा पायसोल ना. व्हडी सद्या आमची व्हडी पासोय भितर, तेको पासो ते कितें पडटा भिताय. फाल्यां तेको जाल्यार ते व्हड्या पुडोन. आज ऑगस्टा 5 तारीख 1 तारखे बोट चालू जाले. आतां तेज्या बोट चालू जायना. भायल्या सगळे फिशींग कोतायचे. आमी मुखार या फिशींग कोतायचे. आमी चोयताय चुकट बंपर या, पण आमकां भायर वचूंक जायना. आमगे 5 तारीख म्हळ्यार एकूय बोट गेलो ना. वचपा येयले, काल पास वचो येयल्ले, वचपा येयल्ले म्हळ्यार वचो जायपाना पोतून गेले. कोण व्हरोत आनी मागीर वचोन हातराचे पडत पूण भिवून वचनाय बोट्यो. ब्रेक ऑर्डर प्रोजेक्ट उरला न्ही अजून गव्हर्मेंट अजून तो कितू जाल्या. पयलीं प्रेस गेल्ले 45 इयर्स जाले आमी. पयलीं काँग्रेसा कडेन मागीर BJP कडेन अजून फिशरीचे आमी घालीताय पूण कांय जायना. जायना चोय फिश. आतां गव्हर्मेंट आहा, आमी आतां गव्हर्मेंटाक मागोताय एवरी इयर. हे तोंडा लागून आमी कोस पळो आनी आमी चालू आहा. म्हळ्यार गव्हर्मेंट चड ट्युरिजमा चड रेस्पेक्ट कोता. फिशरमॅन आले आमचे डिझेला वेट कितें वयता गव्हर्मेंटाक.
तेजे कांय कोना आमचे हे कितें एक्शन घेवपा जाय न्हू चड डिस्पेस आमकां डिरिजो मागता हे जाल ನಾವು ಪೂಜೆ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸಬ್ಸಿಡಿ ಆಗ್ತದೆ ಎಲ್ಲರೂ ಮಾಡೋದಪ್ಪ ದೇವರಿಗೆ